चे उतर करियाम चे जीवित सुभागे चे अमृत जीवित अमृत जीवित अमृत भरवो शाचा शे वोटा जीविता चे उतर जीवित अमृत जीवित अमृत भरवो शाचा शे वोटा जीविता चे उतर जीवित Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Argantuka Papa. Argantuka Papa. Argantuka Sumia Jesu. Argantuka Sumia Jesu. Argantuka Povitratmya. Argantuka Povitratmya. Mogachano. Ya charisma chakalant. Awani to me. Sangata ek bet divin so o ek avkas. Bet amcha tapasneso. Bet आमी अमकांस जाणा जावनसो ही भेट आमी आमचेंच परिवर्तन करचेत असलो भेट आमी आमच्या जिजूक आमी आमच्याच वर्तन असोवें सांडला असताना ताका आमी पाठी आपणावचो आनी ही भेट आमची म्हजी आनी तुमची आमी बापाक लागी सोरून बापा थंय एक वटचो आनी बापा तावन जिवीत जिविताचो आसरो आमी जोण काणयेच्या तसल्या संदर्भा खातीर ही म्हजी आनी तुमची भेट जावन आसा ह्या करेजमाच्या काळार प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मोगाच्या न्हू ह्या करेजमाच्या काळाच्या ह्या संदर्भी एक आमकां कितलो बरो एक अर्थ अवकाश घे म्हळ्यार आमी खंयसर खंयसर आमी सुकोन पडल्यांव ते आमी जाणा जावंक हो एक आमकां बरो अवकास आनी ह्या सवंय आमी आमचें कितलें पुरो उणेंपण कर खाण गेल्लें आसा आनी ह्या उणेंपणा वरवीं आमचेंच आमी जिवीत होगडावन काणयेच्या स्थितीक आमी पावल्ले आसा तातूंतान आमी आमचें परिवर्तन कर खाणयेन आमी परत फाटीं येवन आमी आमचो तो आत्मीक फायदो जोडच्याक हो एक बरो अवकास आमी जोडच्याक जाय आसलो हो एक बरो संदर्भ हो अवकास हो खरेंच असो काळ जावन आसा म्हज्या आनी तुमच्या खातीर तर मोगाच्या न्हू ह्या खरेंच म्हाज्या काळार हांवें आनी तुमी बरो एक आत्मी फायदो सोडच्या खातीर जाय आसली तयार करच्या खातीर थोड्या चिंतपा सवें थोड्या भोगणां सवें थोड्या संगती सवें एक बरें चिंताप घेवन ग्लॅनी बाब आमच्या मुखार आमच्या संगता आसा तर जाल्यार न्हीज जावन हें आमकां आमच्या खातीर एक वर्तेंपण आमच्या खातीर एक वर्तें भागीपण तर मोगाच्या ग्लॅन बाबा न्हीज जावन तुजो वावर आमच्या फायद्याचो आमच्या फायद्या सवें तुज्या खातीर कितलो फायदो बरीत जाता तें तुज्यांनी आमच्या मोगाळ समीचे जो क्रिस्ताच्या मदलो तो संबंध जावन आसा खंडीत जावन तुज्या खातीर आमच्या की चड दोट्या मापाचो फायदो तुका जावंक साद आसा तुवें कित्याक म्हळ्यार हें सांगता हांव तुवें कितल्या एक वर्ते आतुरायेन पेल्याच्या उसक्या वयर पेल्याच्या बरेपणा खातीर पेल्याच्या फायद्या खातीर पेल्याच्या खुशे खातीर बऱ्या खुशे खातीर बऱ्या संतोशा खातीर आनी तांची जाणवाय तांणी परत एक बरी जाणवाय आपणावन तांणी आत्मीक जाणवाय आपणावन तांणी तांचें जिवीत मुंदार सुंच्या खातीर कल पुरो विशय तूं हाडना आयलाय ते एक न्हीज जावन तुजो वावर आमचो फायदो तर ग्लॅन बाबा तुका हांव स्वागत म्हणटा आनी तुज्या तावन कितें तरी आमकां थोडे विशय जाणवायचे विशय आसा जाल्यार तुवें दया करून आमकां तुवें शेअर करीत जाय देव बरें करूं जेजूच्या कश्टांच्या दिसांचे नियाळ आमी करताना एक विशय असो आसा जेजू सवें तीन वर्सां ताच्या बऱ्या वायटांत एक जाल्लो पेद्रू जेजूक मोर्नाचें फर्मण दिताना सगळो तूं भियेता आनी ताका नाकारता तर ताचो भावार्थ घट्ट ना तो लोगी तो खंय पडलो ह्या विशयान दिल्ले आमी अरे पळय आमची पेद्रूचे विशय आमी चिंतना चिंतून समजून खाण येत आसतना आमी आमकांत आमी विसरून खाण येतो आमी खंय आसा आमी खंयच्या ठिकाण्या पावल्या आमी काले करता
आमी कोण आमी कितें आमी विसरून काणी येता खाली पेद्रूचे मात्र आमकां दिसता पेद्रूचे विशयन मात्र आमच्या समजणेक येता तर मीज जावं न्हू पेद्रू न्हू त्या दळा जेजूक कितले पटी नाकारलो ग्लॅन बाबा तीन पटी वेगी आज आज ह्या काळार आमच्या जिवनांत आमी जेजूक आमच्या जिणेंत कितले पटी नाकारता ताज्या सगळ्या जिणेंत ताणें तीन पटी नाकारले आमी आमच्या सगळ्या जिणेंत जेजूक आमी कितले पटी नाकारता ते आमी चिंतावे फाटी वचून चिंतून चिंतून पळय चिंतून पळयल्यार मात्र आमी आमच्या विशयांत समजूंक साद आसा तर त्या विशयांत आमी चिंतून समजून जाणा जावन त्या विशयांत आमी इल्लो नियाळ करच्या की पयलें आमी एक जेजू पेद्रू जेजूक नाकारता त्या विशयांत एक फारीक रावप आमी वाचून आयकून समजून काण घेवया वय माते वावसवार 69 to 75 ओळ पर्यंत वाचता एक तूं खंडित तेणें पेद्रू भायर आंगणांत बसून आसतना श्रेश्ठ याजकाच्या साकरणी मदली एकली ताचे सरशी आयली आनी म्हणाली तूं ही गलिलेयाच्या जेजू सांगाता आसुल्लोय ओके पूण पेद्रून सकटा मुखार नाकारन म्हळें तूं कितें म्हणटाय तें म्हाका समजना आनी तो भायर वेताना दारवट्या कडेन आनी एक साकरणी ताका देखलो साकरणी न्ही ताका देखलो आनी थंय आसलेले लागीं ती म्हणाली होय नजरेच्या जेजू सांगाता आसुल्लो वय परत्यान ताणें नाकारन सफुता काल म्हळें हांव त्या मनशाक वळखसना आनी थोड्या वेळान तेणेन सशी आसलेले आयले आनी पेद्रू लागीं म्हणाले नीज जावन तूं तांचे पैकी एकलो वय तुज्या उलोवण्यांतच तें कळटा वय तवळ पेद्रू आपणाचेर शिराप मागून सफूत घालून म्हणालो हांव त्या मनशाक वळखसना आनी थंय घडये कोंब्यान साद घालो तवळ पेद्रूक उगडास आयलो जेजून म्हणल्या उतरांचो वय कोंब्यान साद घालचे आदी तीन पावटी तूं म्हाका नाकारतलोय आनी भायर वचून तो गळगळ्या रडलो आतां पळय जेजूक धरलो जेजूक धरलो आनी जेजूक निती सभे मुखार व्हेलो आनी थंयसर त्या जेजूचे कश्ट दगदणी दूख आटे विटे हें पुरो जाण जावन जेजू वो पेद्रू खरेंच शर्मेलो तो एकदम खालबुलत जाला एकदम खालबुलत जाला एकदम शर्मेन गेला एकदम भियोन गेला तो जाल्यार तसो फाटलाव करता जाल्यार तो लिपोन लिपोन म्हणल्या भाशेन फाटलाव करत आसा लिपोन लिपोन म्हणल्या भाशेन कोणाच्या कोणाच्या मदें वचून बसोन आनी कोणें इसारल्यार येना हांव ताका वळखना तशें अशें म्हणून सांगून म्हळ्यार ताका अठराशी जेजू खंयसर मुसर येता थंयसर ताका वसोंक जाय पूण हांगा विशय घालें म्हळ्यार तीन वर्सां जेजू सांगता आसलो पेद्रू जेजून कितले पटीन ताका सांगून दाखयलां आरे कोण म्हाका नाकारता हांव म्हज्या सर्गीच्या बापाच्या हाजीरपणांत ताज्या हुजीर बी हांव ताका नाकारतलो कोण म्हाका वळखसना म्हणटा हांवूय ताका हांव वळखना म्हणटलो तर इतलें पुरो जाण आसलो पेद्रू जेन्ना जेजू तान ताणें आयकल्लें हें पुरा तूं म्हाका वळखसनाय म्हणून तूं म्हाका नाकारतलोय त्या वेळार पेद्रून सांगली जाप ना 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 म्हजो जीव गेल्यार हांव म्हणी हांव तशें सांगचो ना हांव तुका सांगचो ना त्या वेळार तांची जिणी आहा पळय तांची जिणी एक सुडाळायची जिणी आसली तांची एक जिणी नॉर्मल जिणी तांची जिणी बियाभरीत जिणी बियारहीत जिणी बियारहीत म्हळ्यार बे म्हणले नातले आनी अशें म्हणटा आसतना सादेपणीन कॉमंतरान आनी एक अशें ह्या रितीन नॉर्मल तरान जियेत आसतना हे सांगले उतर जेजून सांगले उतर त्या उतराक पेद्रूची जाप
एक संभेमणी ताणें सांगला, सुदामेन सांगून तिरसिलां ताणें, ताका गोत्तू ना मुखार जिणी एंत यो ही घडी येताली, ताका गोत्तू ना मुखार जिणी एंत असले संदर्भ येताले, असले अवकाश म्हाका मेळटाले, असले भिया भियोंचेत असले, खवजेचेत असले, कोणाच्या मुखार लिपचेत असले, कोणाच्या मुखार जेजूक नेगार करचेत असले, इन्कार करचेत असले, हे असले दीस येतात म्हणून ताणें तेराला चिंतूं ना, चिंतूंक ना, जेजू कोत्त असले, त्या देखून जेजू सांगले वय तो टायम येतालो फळे भेद्रो तू कोंब्यान सात घालचे की पहिले तीन वटी म्हाका तू नाकार म्हणल्यार जेजू कोत्त असले एकच राती, हा एकच राती वय एकच राती ताणें नाकारले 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 कोंब्यान सात घालो, कोंब्यान सात घालो तेलासर ताका उडास आयलो जेजून सांगलो तो कोंब्यान सात घालचे आदी तीन पावटीन तू म्हाका नाकारतलो आनी तुवें ताजे उडासाक आयलो म्हणटात ताणें काळें गेलें ओ हे हांवें आतां नाकारलें तीन पावटी नाकारलें तें जेजून बी म्हाका सांगलें तितलें तीन पावटी नाकारतलो आतां हांवें ताका तीन पावटी नाकार न्ही जालें हे म्हाका जेजून पयलें सांगून दाखयलां आनी हांवें ही सुखां धरली आतां काले करचें आतां इसल्यान ही कवजे न्ही इसल्यान ते एक भिरांत इसल्यान जेजूक हांवें नेगार बी केलें आनी ताणें जेजून म्हाका पयलें सांगून बी दवरलां जाल्यार हांव विसरलो आतां ह्या पुरा तूं आठ्या विट्या सवें ह्या सिट्युएशनार आनी आतां हांवें नाकार न्ही जालें न्हय कोमे सात घालो जाल्यार म्हाका उडास आयलो आतां आतां काले करचें हांव सुकून पडलो न्हय म्हणून ताज्या मतीक येवन हे बे हे खावजेणी हे आटे विटे हे सिट्युएशन एक सायडीन ताजे वयल्यान आतां भितरल्यान पळय हाजे पुरो आटे विटे पळय हे भायले आटे विटे हे आतां भितरल्यान पळय खोल हे ताका एक चिंतपां खली भोगणां अय्यो म्हज्या जेजूक हांवें नाकारलो म्हूण अशें तशें म्हणून ताका ताका ताकाच कंट्रोल करूंक जायना तसले ताजे थंय असले हे पुरो चिंता पायलें की म्हळ्यार असले दूख असले एक काले परिवर्तनाक एक म्हळ्यार तयार आय तयार आय वय अशें खोल वळोवन खोल वळोवन खोल वळोवन रडलो तो रडलो तो रडलो तो रडलो ताजो अर्थ घालें म्हळ्यार तितलो पश्चातापू ताका ताका आयलो तितलो पश्चाताप ताणें केलो पश्चाताप ताका आयलो खोल वळलो तो आनी आमी सुखां धरली वय आनी त्या घडये म्हाका दिसता त्या घडये ताणें जेजूक मस्त सिरियस काण गेलें आसतलें कित्याक तेदळ म्हणसर एक नॉर्मल मनशा बरी तो आसलो तो कितें सांगता हांव आयकता हांव सांगता तो आयकता तशें आसतलो पूण हे तीन वटी सात घालताना तूं म्हाका नेगरताय म्हणलें तर हे घडीत सत जालें म्हणटा तर तो थंय चिंती लागलो आसता वो देवासो पुतू वो देवासो पुतू तें ताका पयलें कोत्ता म्हळ्यार ताणें पयलें सांगलां सोळान सांगलां तें तूं तूं क्रिस्त देवासो तूं एकाच निजा देवासो पूत क्रिस्त अशें म्हणटात थंयसर ताज्या नांवार धर्मसभेची बुन्याद आनी पुरो गेल्ली ती विशय आसा ताका गोत्त आसा पुरो पयलें जाल्यार ते पुरो टायम आसा पळय तो ते पुरो टायम म्हळ्यार एक कॉमन तरान नॉर्मल तराचे टायम नॉर्मल सिट्युएशन थंय कांय भिरांत ना कांय खावजेणी ना कोणी कांय सांगचे भशेन ना कोणी कांय पळयलां कांय जायत आनी कोणेंय इसायला काले तसलें संदर्भ हे संदर्भांत पळय जेजूक धर न्हू हांगा पुरो निती सभे मुखार हाड न्हू ताजी पुरो झडती कर न्हू अशें पुरो म्हणटा आसतना हे विशेश तराचे आनी ताकाच चार जाणांनी आड घालनी सारताना ते वय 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 आनी चड ताका खावजेणी ताकाच तूं समजो ना की हांवें काले करचें आतां ताका तूं समजो ना की जेजू कशें थंय धरलो हांवें कशी बाजावी जोडची ताका समजो ना म्हाका बाजावी दितलो जेजू आले थंय सांपडला आनी हांव हांगा ताणां आतां भशेन जाला आनी सगळे दुसरे पुरो खंय खंय भिजोडल्यात आनी हांव चड जेजूचो फाटलाव करसो मनीस जेजून म्हाकाच पयले विसरलो आनी हांव कितले पटी सांगला जेजू हांव तुजो मोग करता म्हणून आनी आतां म्हजी स्थिती ही हांवें आतां ह्या रितीन हांवें सांडलो तुवें जेजूक हांवें सांडीचे तूं म्हणलें गे हांवें कशें तूं बचावी जोडची म्हळ्यार ताका सवालां कितलीं उप जालें आसतलें ताका जापत मेळना तसलें संदर्भ तो तेंत हें थोडे फटी हे वाचतना अशें म्हज्या मती घेवनच्या आमचो भावार्थ कितले फटी दंडळटा न्ही भावार्थ एक फटी घट जाता आनी परतून दंडळटा परतून घट जाता परतून दंडळटा आरे जायते पटी संवसारी संगतीक आमी मेतेर जाले म्हणटा ता पळय आमकां संवसार विशय तर दिसता शिवाय आत्मीक संगती आमच्या तावन लिपतात लिपोवन येतात आनी आमी दंडळटाव दंडळटाव आमी दंडळटाव आनी आमी जेजूक पेदरून केल्ल्या भशेन आमी नाकारतात तर आतां
तर आता हंगा पळय इतलो वडलो पेद्रू पेद्रू म्हळ्यार ल्हान चिल्लार न्ही जावंक तो शिकपी पूण तो चिल्लार न्ही ताका चिजून पळय खंयचें स्थान दिलें तो पयलो फाप साहेब जालो कॅथोलीक धर्मसभे खातीर पयलो फाप साहेब तो कितल्या व्हडल्या स्थानार म्हळ्यार जेजूच्या सकयल सॉरी देवा बापाच्या रचना देवा बापाचे सकयल असा स्थान फाप साहेबाचे ताज्या उपरांत कार्दिनालान बिस्पो पाप साहेबाच्या उपरांत कोणी असा आमकां आत्मीक बापू आत्मीक वडील न्ही आत्मीक बापूच तो आत्मीक रचना बाप जाल्यार देव बापूच तो पाप साहेबाच्या उपरांत तसलें स्थान जेजून ताका दिवन त्या तितल्या वर्त्या मनशा थंय आतां हांगा पळय कशें जालें तेणें पेद्रू मातेओ आवसवार 26:69 वळ तेणें पेद्रू भायर आंगणांत बसोन आसतना श्रेश्ठ याजकाच्या साकारणी मदली श्रेश्ठ याजकाच्या साकारणी मदली एकली ताची सरशी आयली कोणा सरशी पेद्रू सरशी आयली आनी म्हणाली तुयी गलिलेच्या जेजू सांगता आसलोय आतां ती इसारताली मनीस कोण श्रेश्ठ याजकाची साकर्ण एक साकर्णी मुखार जर तर आणि जेजूक विसरून सोडले जाल्यार या नेगार केलो जाल्यार तरी जेजू तो देव आणि ते वय जाणा आणि वो हाका जेजून इतलं व्हडलं स्थान दिला आजच्या सकयल सगळी कॅथोलीक धर्मसभा असा तसलें स्थान ताका दिल्लें पथरालात म्हळ्यार सविस्तारान ताका उपरांत कळ्ळें जावंक पुरो पूण तो पयले इसून घडलो ताकाच न्ही बारा बसला पैकी फस्ट इसून घडलो तो आनी तूं बायबलांत देवाच्या उतरांत वाचून म्हणे मुखार समजून काणीशी जाल्यार हरये कडे पयले उल्लेख पेद्रू सत्तू पेद्रू सत्तू आनी ताका म्हळ्यार तसलें स्थान दिलां आनी तितल्या व्हडल्या पदवेदार मनशा मनशान एक साकारणीच्या मुखार ताज्या तोंड एक सवाल पडले म्हणटात ताका एक सारखें एक तिका एक जाप दिवची एक ताज्या कडे छाती ना आसली म्हणटाना तर समजा जाय आमी त्या वेळार ताजी स्थिती कशी आसली म्हणून तर पळय जेजू काय सोर न्ही जेजू काय लुटकार न्ही जेजू काय दुसऱ्या भाशेन एक कॉमन मनीस न्ही तो संवसारा खातीर आयिल्लो संवसाराक देवाच्या फर्जेक फातकाच्या गुलामपणान तो सोडूंच्या खातीर आयिल्लो म्हळ्यार ती व्हडली विशय ती आ तरी तो देवत जावन आसलो जाल्यारय ताका पळय धर्न ते राजांकडा व्हरन निती सभे मुखार उबो करन ताजी पुरो झडती जपती आनी पुरो जावच्या टायमार जर तर एक सोर लिपल्या भशेन जर तर पेद्रूक लिपाचे पडलें जाल्यार तर हे सिट्युएशन ही परिस्थिती पेद्रूची तशी असताना आता आमच्या जिणेंत जर तर असले संदर्भ तवळ तवळ थंय थंय खंयच्या खंयच्या रितीन कशें पुरो जाता म्हणटा तर आमची आमची स्थिती अशीच मू आमी अशेंच लिपता मू आमी अशीच असले जापी दिवन आमी नेगार करता मू तर हे ही विशय आहा पळय ही विशय नीज जावन पळोवंक गेल्यार हे आमकां व्हडलें लिसांव पेद्रून त्या वेळार केलें ओके ताणें नाकारलें ओके नाकारलें पूण आमच्या जिणेंत मुखार आमी तशें नाकारूंक नजो म्हणल्या खातीर आमकां हें एक जागोवणी ही जागोवणी आनीक तुवें गलिलेच्या जेजू सांगात आसलोय म्हणून तिणें इसारतेस 17 वळींत पेद्रून दिली जाप पूण पेद्रून सक्ता उजीर नाकारन म्हळें नाकारन म्हळें तूं कितें म्हणटाय तें म्हाका समजना पळय तूं कितें म्हणटाय तें म्हाका समजना हांव तांच्या पैकीलो न्हयच हांव ताजो सांगाती हांव जेजूचो सांगाती न्हयच कशें नाकारलें पळय ताणें तरी ताणें नाकारलें एक संपेपणी हे चिल्लर तरान पूण आमी ताज्या की कितल्याक वर्त्या मापान जेजूक खेंच्या भाशेन या दुखच्या भाशेन आमी नाकारता खंडीत जायते फटी जायते फटी अळे आमी खंयसर पुरा आमच्या वावरा फाटल्यान येता पळय थंयसर
थोड्या दुसऱ्या धर्माचे मनीस मेळटा आसतना जर तर क्रिस्तांवांक एक ते स्थान ना वय जाल्यार आमी क्रिस्तांव म्हणून दाखोवंकूच आमी इनकार करतो तर आमी जेजूक नाकार केलो खंडीत जेजूक आमी नाकारता न्ही कितें तरी तशें म्हणटा आसतना जायते फावटी कालें जाता आमचो क्रिस्तांव म्हणून गुरतूच आमी लिपोवंक प्रयत्न करता कोण तूं लिपोवचे बेंतीन लिपोवची आमचो खुरीस लिपोवचो आमच्या ते आमच्या आंगार खुडीर आनी पुरो आसले गल्ले हांवें पळयलां कित हांवें पळयलां थोडे फावटी हांगा खुरीस घालतात ते हांवें घालूं ना पूण घालतात ते घालतात ते इवन हो खुरीस दिसो नजो म्हणून हांगा तुवालो बांदून गेल्ले आसात खुरीस पळयतात घालता हो क्रिस्तांव म्हणून तरी आमी तरी जेजू नाकारले बरी जाले खंडीत तर आनी हे अहले अहले थोडे लल्लान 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 संगती वयर आमी जेजूक नाकारतो आमकां कळोंकूच कळना आनी हे विशय आमकां चिल्लार दिसोंक पुरो विशय आमकां चिल्लार म्हणून आमी समजोंक पुरो चिंतूंक पुरो हे इंटरनली आमकां आत्मीक रितीन भारी व्हडले इफेक्ट भारी व्हडले इफेक्ट तर आमी काले करी जाय आमी असले पुरो संगतीन आपले आनी हे पुरो आमकां एके फावटी आपले म्हळ्यार आमची तपासणी आमची परिक्षा जावंक साद आसा आमी आमी असल्या पुरो संगतींक आमी पुरवा करूंक ना आमी पुरवा करूंक ना खाली जावं हांव कितें आसा हांव कितें आसा धर्म एकूच न्ही न्हे धर्म जायते आसात न्हे जायत्या धर्मांतलो हांव एक धर्म आसो तर काल्याक आमच्या आरे धर्माक आमी जर तर कांय एक मेळे लावंक ना थिबो लावंक ना या फुट येवंक ना तर धर्म कसो आयलो जेजू मारिपा धर्म न्हे खंडीत तर जेजूक आमी कशें थिबो लावचो जेजूक आमी कशें फुटी येवंक दिवचे जेजूक आमी कशें एक नालीसाय जावंक दिवचे कितें हांव आसा कितें हांव आसा हांव आसलें हांव आसा म्हज्या इतल्याक म्हज्या हातूंत धर्म ते तांचे तांचे आसात कोणाकी कोणाच्या धर्माच्या विशयान तर कांय पूण जर तर तहल्या संदर्भात तहल्या शिटेंचे जर तर आमचे क्रिस्तांवांचे गुर्त लिपोयचे तसले विशय म्हण आयलेले ते आमचे नीज जावन आसकत काय नीज जावन ते आमचे नेणारपण आनी ते जाल्ले आसा देखून हांवें सांगचे मस्त सकाळी करनात जायत्या जाणी जायना पूण थोड्या थंय तशें जाता जाता त्या देखून एक दुसरे 71 नवी ओळ आनी तो भायर वेताना दारवाट्या कडेन आनी एक साकारणी न्ही ताका देखलो पळय ते फटाफट एका फाटल्यान एक देखलो आनी थंय आसलेल्या लागीन ती म्हणाली वयी नजरेच्या जेजू सांगता आसुल्लो पळय ती म्हणटा कोणा कडेन बलत्यांत कडेन दुसऱ्यांत कडेन थंय आसलेल्या मनशां कडेन वो काले आयकता का मात्र हाज्या कडेन सांगू ना पयले न्ही हाज्या कडेन सांगलें तुवें गलिलेच्या जेजू सांगता आसलो म्हणून खुद्द डायरेक्ट पेद्रू कडेन सांगलें पूण हांगा सेकंड जो श्री सांगता सेकंड दुसऱ्या स्थानार थंय आसले कोण आसात पळय तांच्या कडेन सांगता ती आसलेल्या लागीं ती म्हणाली वयी नजरेच्या जेजू सांगता आसुल्लो ते आयकोन पेद्रू म्हणटा पळय ताका कोणी सवाल करूं ना जाल्यारय सांगता पळय पेद्रू कितलो तो कन्फ्यूज जाल्लो आसतलो कली ताजी गत आसतली एका नमण्यार बिरमतूच ताजी 72 ओळ फोरत्यान ताणें म्हळ्यार कोणें पेद्रू न्हू नाकारन सापुता घाल म्हळें सापुता घाल हांव त्या मनशाक वळखच ना तर ताज्या कडेन इसारणांतल्या सवालाक बी आनी जाप दिली ते सापूत घालून दिले तर म्हणटा आसतना खंय आसुल्लो हाजो भावार्थ खंय आसले जे हाणें पयले एक कितें ताणें सापुता घाल जेजू कितें ताणें सांगले न्हय हांव केन्नाच तुका नाकारचो ना म्हजो जीव दिवंक पडल्यार हांव तुका नाकारचो ना इतलें चॅलेंज दिवन ताणें सांगलें न्हय खंय गेलें तें उतार तरी आमच्या जिणेंत बी आमी अशें कर जेजूक कितले फावटी खंयच्या नमण्यार आमी नाकारता आमी इल्लेशें आमी चिंतल्यार पळय हो काल म्हळ्यार हांव त्या मनशां वळखच ना म्हणलो तरी जेजूक तो वळखच ना म्हणलो मनीस 3 वर्सां ताज्या सांगता तो भोवन पुरो ताका तारबेती दिवन हर एका संगतींत ताका एक स्थान दिवन आनी ताका एक जबाबदारी दिवन ताका एक उंचल्या स्थानार बसोवन
तितले पुरो कर्ण जाल्ल्या उपरांत बी जर तर ह्या मनशाक म्हळ्यार ह्या जेजूक हांव वळखसून ना म्हळां जाल्यार पेद्रून ती कितली व्हडली विशय कितली व्हडली विशय की म्हळ्यार आमी चिंतूंक येसकां ना की आमचो आमचो आमच्या धर्मांत आमकां एक देव आसा तरी देव तितलो चिल्लार गे हांव त्या देवा वळखसो ना म्हणच्या तितलो चिल्लार गे तो तरी पळय त्या मनशाची कली गत कली बिरमोताय कली अस्कत गायताय कली नेणारपण आनी काल हे पुरो विसरून गेलो तो कानपिसूच तूं काल पुलत तूं तो मोती रत्न ना म्हणल्या भशेन आनी तिरसाणी रे ना तो म्हणल्या भशेन जालें गे आतां थंयसर 73 वळ पळय आनी थोड्या वेळान तेणेंच सरशी आसलेले आयले आनी पेद्रू लागीं म्हणाले न्ही जावन तूं तांचे पैकी एकलो हे आतां डायरेक्ट पेद्रू लागीं म्हणले ताणी न्ही जावन तूं तांचे पैकी एकलो तुज्या उलोवण्यांतच तें कळटा म्हळ्यार ताजे उलोवणे जेजूच्या नेचराक तार पडटाले म्हळ्यार 3 वर्सां तारबेती जोडल्या न्ही जेजू सांगता आनीक ताजे उलोवणे ताजे ट्यून आनीक ताजे ताजी उलोवची रीत आलसाल हे पुरा वय ताज्या जेजूक ताळ पडटा तरी तुज्या उलोवण्यांतच हे कळटा तुवें तांच्या पैकी एकलो तुवें तांच्या पैकी एकलो तुज्या उलोवण्यांतच तें कळटा तवळ पेद्रून खालें केलें पळय 74 पेद्रू आपणाचेर सिराप मागोवन पळय पळय आपणाचेर तर ताणें सिराप मागोवन घेयचे जाल्यार हे खालें जायजे आपणाचेर सिराप मागोवन सापोत घालन सिराप मागलो एक आनी एक सायडीन सापोत घाल म्हणालो सापोत घालन म्हणालो हांव त्या मनशाक वळखच ना म्हळ्यार ताणी खात्री जायजेस ताणी आयकोन ताणी पातेजेस त्या प्रमाणे सापदा घाल ताका सिराप मागोवन ताणें सांगलें तरी पेद्रू पाप साहेब न्हे तरी तो पेद्रू त्या टायमार त्या आसताना असो जर तर ताका ह्या इतली व्हडली पदवी दिवन ताका त्या आसताना रावयले उपरांत जर तर ताका तल एक धैर ना जाल्यार जेजू वय जेजू सोडून दार हांव ताजो फाटलो दार म्हणजे तसले तर न्ही जावन आमी आतां पळयल्यार आमी मस्तू रितीन समजता हांव जेजूक जाल्यार इतलें समजून बी आमी त्याच रितीन आमी कितले पटीन ताका नेकार करता कितले पटी आमी नाकारता तर न्ही जावन पळोवंक गेल्यार जायते पटी आमी सुखां धरता हे पुरो सुखी जावन आमी सुटका जोडच्या खातीर आमकां एक अवकाश दिला म्हणून आमी बचाव खोल अवकाश तो कुमसाराचो थंय तर तो पळय हांगा काले जालें की म्हळ्यार तोळ पेद्रूक उडास आयलो ताणें तिसरे पटी सापूत घालन आनी ताकाच ताणें सिराप मागोवन ताणें नाकारलो मू नाकारलो म्हणटेस त्या घडये कोम्या सात घालो पळय सात घालो म्हणटा ताका उडास आयलो तोळ पेद्रूक उडास आयलो जेजून म्हणल्या उतरांचो कोम्यान सात घालचे आदी 3 पटीन तूं म्हाका नाकारतलो अशें म्हणलें तें उडासाक आयिल्लेंत पळय तो कशें एक आमकां कशें कुमसार असो एक अवकाश दिवन आमी सुटका जोडटा फातका जावन ताणेंय ताजी एक कुमसार पर्सनली वचून जावन जावंक पुरो ताजी इतल्याक ताणें सुटका जोडून काणी येली गळगळ्या रडलो तो गळगळ्या रडलो आनी भायर वचून तो गळगळ्या रडलो म्हळ्यार ताणें पुरो तरान ताणें काले केलें पश्चाताप केलो पुरो ताणें ताजी सूख तो रडलो पातक तो वळखलो आनी ह्या सोडून दार असो म्हणजे जो क्रिस्ताक नीज खऱ्या देवाक हांवें नाकारलो न्हय म्हणजे चिंता ताजे थंय येवन नीज जावन हांव हेल्पलेस हांव इतलो अस्कत गे हांव असले एक नेणारपणान पडलो गे हांवें म्हज्या जेजूक हांवें तो ताका वळखचो ना म्हणून सांगून हांवें सोडलो तर जाल्यार हे म्हजे खल अस्कत काय आनी हांवें कितली व्हडली सूख केली ह्या सुकी मारी पोता म्हजे जिवीत तूं होगडायलें गे अशें म्हणलें चिंता बी येवन तो गळगळ्या रडलो म्हळ्यार तो तितलो कळवळ्ळो तो तितलो कळवळ्ळो आनी तितली व्हडली दूख धरली आनी ताजें ताणें परिवर्तन काण गेलें आनी त्या वेळार जेजूची दिश्ट ताजे वयर पडली आनी त्या दोगांयच्या
म्हळ्यार जेजूक पळोवन हो गळगळणें रडटा म्हळ्यार एक आवयक पळोवन भुरगें रडोन रडले भशेन आवयक पळोवन भुरगें अशें एक म्हळ्यार हेल्पलेस भुरगें आवय येतात आवय लागीं ना भुरग्याक आवय लागीं जाय जाय आनी हेल्पलेस भुरगें आवयक पळोवन अशें अशें रडटा ना अशें एक आवयचें दिश्ट भुरग्यार पडल्यार कशें जाता भुरग्याचें दिश्ट आनी आवयची दिश्ट तशें जालें हांगा त्या दळा त्या वेळार जेजून खंडिती गुपित्त दारान ताका माफ कर सोडलो खंडिती ताका माफ कर सोडलो तर ते आमकां एक लिसांवत भारी व्हडलें लिसां आमी पश्चाताप पावन आमची पातकां रडल्यार आमी कितले व्हडले पातके जाल्यार आमचो देव बाप आमकां परत काण घेता बक्षिता बक्षून आमकां परत काण घेता जाल्यारय ताज्या त्या शिवाय बी आमकां एक रीत दवरल्या कुमसाराची तें आमकां जायचेच कित्याक जायचें की म्हळ्यार कित्याक जायचें की म्हळ्यार पळय आमी कलेय सुखी आसा आमी कलीय पातकां करता जाल्यार ती कली जावंक पुरो लजेची नालिसायेची आनीक खंयच्या खंयच्या तराची म्हळ्यार कोणाच्या दुसऱ्या मुखार कळ्ळ्यारय आमकां लज दुसऱ्यांच्या मुखार सांगल्यांक सांगूंकय साद ना आनी तसले पुरो आसात तर हें पुरा देवाच्या विरोध वयगी जेजूच्या विरोध वयगी जेजूच्या विरोध आमी सुखी करना पातकां आदार न्हू आमचें तर जिवीत आमी होगडावन काण येता तर हें अळे हांचो दोन विशय आमी समजूंक जाय एक आमी हे सुखी आदान पातकां करता जाल्यार मनशातान मनशा मदें मात्र न्हय मनशातान मनशा मनशातान देवाच्या सृश्टी मदें संबंद जाल्ले आमी सुखादार तो आमचें जिवीत होगडावन काण येता त्या वेळार लजीचे जाल्यार आमकां लज म्हण बघना लज म्हण बघना हांव आनी पेलो कोण कोणा कडेन हांव सुखादार पातकां धरता आमच्या मदेंत खंयच्याय रिती जावंक पुरो जावंक पुरो सोरपणाचे जावंक पुरो एकामेका उलोवण्याचे जावंक पुरो अनैतीक संबंदाचे जावंक पुरो प्रदर्पणाचे जावंक पुरो खंयच्याय नमणेचे पूण त्या वेळार दोन व्यक्ती मदें पूण तेंत तिसऱ्या व्यक्ती जाले म्हण गेलें जाल्यार म्हज्या मुकल्याक इलज म्हाका इलज पळयी पूण ते तिसरो व्यक्ती चवथो व्यक्ती तो मनीस आमच्या भाशेन ताका जर तर कळटात तितले आमकां लज बघता जाल्यार तांतू संबंद आसा म्हाका आनी म्हज्या जेजूक आनी त्या मुकल्या मनशाक आनी त्या आमच्या जेजूक तर जेजूचे दिश्ट आमी लिपोवंक जायना न्हय जेजू तरी हरियक संदर्भ पळयता न्हय ते आमच्या मती कित्याक चिंता पळयना तरी जेजू पळयता तर म्हाका कित्याक लज म्हणून बघना तें चिंता पळोवन म्हाका लज कित्याक बघना तरी जेजू कोणीय संसारचें सोडी हां जेजूकांनी म्हाका संबंद जाल्ल्या संगतींत जिवीत उगडोवच्या खातीर हांव स्थितीक हांव पावतां जाल्यार ह्या ही सुखी आदार न्हू ही पातकां आदार न्हू इतले लजेची ना लिसायची हांव जेजूच्या दिश्टी मुखार बी हांव केलां जाल्यार त्याच जेजूच्या जाग्यार बसुल्ल्या ह्या जाका लागीं वचून हांवें कितली लज जाल्यारय थंयसर बी हांव हेल्पलेस कितली लज जावन हांवें म्हाका दुसरी वाटत ना हांवें वचून कुमसार जायचेच आनी हे दोन रिती जेजूच्या मुखार हांवें जर तर लजे विणें हांवें सुखा धरला पातक केलां जाल्यार जेजू गडे तूं वचून जेजूच्या जाग्यार याजाक बसला तो मनीस मनीस जाल्यार मनीस म्हूण चिंतूंक ना जेजूच्या जाग्यार ताका बसला जेजू पर्सनली येवन मेळना न्हय तर थंयसर येता आसतना हांवें ही लिप लज म्हणून हांवें काडून खंय वयचें खंयच्या बोल्सान हांवें ही लज धरची साधना तर लजे बीन लज आसून बी हांवें केलां जाल्यार तितली लज काडून हांवें वचून सुटां कुमसारी जाय जाय ती एक रीत एक कथोलिकांक आमकां एक आसा वय जाल्यार तें एक वर्तें पळोवन न्ही जावं वर्तें भागत म्हणजे बारी व्हडलें भागतें अशेंत जेजू पेद्रू कशें ताणें माफ केलें तशें आमकांय माफ करता पूण तें पुरा खत जे जर तर तांतूत पावन आमी नितळ जायचे जाल्यार कंप्लीट तरान नितळ जावन सुटकं जोडची जाल्यार आमी ती रीत फाळूंक कुत्ता आसा वचून कुमसाराच्या सक्रमेंताक आमी भागीदार जायचे आनी कुमसार जावन आमी तांतूत सुटकं जोडून आमी भायर येजय तशें तें एक आमच्या खातीर एक वर्तेपण तशें आतां ग्लेन बाबा एक्चुली आमचो टायम जालो टायम उडोल जाला ना करू ना आतां तुमी मुक्त या करू वय काम ना मुक्त म्हणजे खंय आतां इतलें हें बरोवन उलयल्या उपरांत आतां वडणी ना ते काडटात वय वय मोगाच्या प्रेक्षकांनो आमी
जेजू पेद्रूक नाकारले विषय आम्ही ऐकली आणि आम्ही आमच्या जिणेंत आमच्या जाणवे भायरच आमकां कळीत नसताना आम्ही कितले पटी जेजूक आमच्या जिणेंत आम्ही नाकारतो काही लेख असा की आता जेजू पेद्रून जेजूक तीन पटी नाकारले ताज्या सगळे जिणेंत ताणें पूण आम्ही मोगाच्यान कितले पटी जेजूक नाकारतो आमकांच गोत्त ना आम्ही ते लेख दोरूं की साद ना म्हणयेत आम्ही हरियका संदर्भाक म्हणयेत हरियका दिसा कितले पटी ही गोत्त ना आमकां आम्ही जेजूक नाकारनंत असा म्हळ्यार दुसऱ्या मारिफात आमच्या कुटुंबा मारिफात आमच्या शेजारच्या मारिफात आमच्या वळखीच्या मारिफात आमच्या दुस्मना मारिफात आनी आमकां कोणा कडेन राग आसा तांच्या मारिफात आनी आमी काम करच्या कडेन मस्तू तिकाण्यार मस्तू नमण्यार मस्तू मनशा मारिफात आमी हे जेजूक नाकारनंत आसता आनी हे आमच्या समजणेकत आमी आडी नांव कित्याक म्हळ्यार आमी तितली व्हडली कॅरलेस मनशां हांव आनी तुमी आनी पुरा इतले पुरा शिकप आमकां आत्मीय शिकप आमकां मेळटा जाल्यार ही शिकपाचो आमी बरो प्रयोग म्हळ्यार बरें बरें एक उपयोग उपयोग करना बरो फायदो जोडिनो तर आमकां जायते पटी अवकाश जेजूक जेजूक नाकारचे तर मोगाच्या न्हू तशें आमच्या चिणयेंत जालां जाल्यार आमी तांतूंत तावन भायर ये जाय तांतूंत तावन आमी परिवर्तन करखाणें जाय आमकांच आमी परिवर्तन करखाणें जाय आनी होगडान घेतले आमचे आत्मी जिवीत आमी परत जेजूच्या जेजू मारिफात बापा तावन आमी जोडून आपणान घे जाय आनी हाच्या उपरांत अशें जेजूक नाकारचे विशयी आमच्या जिणयेंत आमी चलोवच्याक आमी केन्नाच अवकाश आपणाव नजो केन्नाच नाकारनांतल्या भशेन जेजूक नाकारनांतल्या भशेन म्हळ्यार दुसऱ्या पयल्या मारिफात जेजू नाकारनांतल्या भशेन आमी सत्राय दवरून खाणये जाय हरियापटी आमच्या उलोवण्यार आमी आमच्या उलोवण्यार आमी सत्राय दवरूंक जाय की हांव ह्या म्हज्या उलोवण्या मारपाक दुसऱ्यांक हांव दुखयतांगी दुसऱ्यांक हांव खेळटांगी दुसऱ्यांक हांव नाकारतांगी तर ह्या रितीन हांव जेजूक खेळटा आसतलो या खेळटा आसतली जेजूक हांव नाकारता आसतलो नाकारती आसतली अशें ह्या रितीन आमी चिंतून हे जेजूक आनी पेद्रूक ज्यो संबंद जाल्ले विशयी ज्यो सोलोन आयले हांगा जिविताच्या उतरां मारपात देवाच्या उतरां मारपात हांगासर आमकां आसा ती म्हाका आनी तुमकां ही संबंद जाल्ली जेजूक आनी आमच्या संबंदा मदें आनी ती आमी सदांच फुडें आसा दवर न्हू आमी आमच्या आत्मीक जिविताचो फायदो आमी जोडच्या खातीर आमी सदांच आमची तयारी करच्याक आमी जागे आसा जाय तर मोगाच्या न्हू हो खरेजमाचो काळ ह्या खरेजमाच्या काळा संदर्भी असले पुरा संगती आमच्या नेणार पणांत आमी करनासांव आमच्या जाणवेंत ना तसले ते जाणवेक हाडच्या खातीर हो बरो अवकाश म्हणटा आसतना हे वर्तें भागीपण हो बरो अवकाश हो बरो संदर्भ आमी केन्ना सोड वगडावचो नाका आनी आमचें जिवीत बापा तावन आमी जोडून घेवचे आमचे हर प्रयत्न करया आमचें जिवीत बापा तावन आमचें जिवीत आमचेंच जिवीत जावंक पावता तें आनीक त्या खातीर आमी तें जिवीत आपणावच्या खातीर आमी सदांनीत आमी तयार आयते जावया Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Argan tuka bappa. Argan tuka putra. Argan tuka putra. Argan tuka poitratna. Argan tuka poitratna. Praise the Lord. Praise the Lord.